like, subscribe, and get notified. Bison roaming freely has become a common sight for the residents of Ponda Taluka, and Monday was no different, as panic struck Dhavlim Kavlim residents as they spotted the wild animal roaming freely along the main road near a school, that too in broad daylight. Kavlim Panchayat Secretary informed the Forest Department regarding the movement of bison in residential areas. ह्या एरियान आमच्या डोळे म्हणटा थंय एक गवरेडो स्पॉट जालो बरोच तेंप जालो ते ह्या एरियेन वावूर आसा आनी काल भर दनपारां मेन रोडा वयल्यान सगळ्यांनी तो व्हिडिओ पळयलो सो आमी पंचायतीकूय कळयलां आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाकूय कळयलां पंचायतीन आमकां सांगलां की तेणी नेसेसिटी एक्शन आसा ती घेवपाक लागून फॉरेस्टाक कळयता म्हणून सांगलां सो म्हाजी ओवरऑल रिक्वेस्ट अशी आसा की कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन कितें प्रिवेंटीव मेजर्स जे आसा ते घेवचे कारण आमची ही लोकेलिटी सगळी भुरगीं आसता जावं बिजी आसता सो फुडें कितें इन्सिडंट घडचो न्ही सो तेंचे कितें जे मेजर्स आसा ते घेवचे अशी सगळ्यांची हांगा एक विनंती आसा आमच्या रेजिडेंट्सांची. पण काल अचानकूच 8 दीस जाले हेज्या पयलू हांगा एक गवरेडो येयलो आमच्या फाटल्यान घरा फाटल्यान तेन्ना आमी फॉरेस्टाक आमी एका पंचायतीन कळयलें सरपंचाक करूया म्हणपाक लागले मागीर परत जाग ना मागीर परत काल हांगा देवाजाडे कडेन गवरेडो येयलो ते सगळ्यांनी आमकां सांगलें हेजेर घातलें मोबायलाचेर घातलें मागीर अचानक मागीर ताका आतां अर्जंट ताका लेटर कर सांगलां आमी आनी तेजेर फॉरेस्टान तेजेर दखल घेवची ह्या भुरग्या बाळांक लागून आमी खूब हें आहा टेन्स आसा कोणाली भुरगीं जावं ती खंयी केन्ना झुक्कर मेळ्ळो जाल्यार तशें म्हूण आमी मातशें भीतीचें वातावरण आमकां जाल्लें आसा.